वेचून आयलो जाल्यार लोकांची कामां सत्ताधाऱ्या इतलेच ताकतीन करून दाखयतलो. मनोहर पर्रीकराच्या कार्यकाळांत पणजेंत अर्दकुटी उरिल्ली कामां चालीक लावपाक प्राधान्य दितलो. गोवा सुरक्षा मंचाचो पणजेचो उमेदवार सुभाष वेलिंगकारान सांगले. गोवा सुरक्षा मंचाचो पणजेचो जाहीरनामो शुक्रारा प्रसिद्ध केलो. गोवा सुरक्षा मंचाचे वतीन पक्षाचो मुखेली सुभाष वेलिंगकार पणजी मतदारसंघ लढयता. शुक्रारा पक्षाचो जाहीरनामो प्रकाशीत करतना ताणें पणजे खातीरचो मास्टर प्लॅन सांगलो. पणजेंतल्या झोपडपट्ट्यांचें पुनर्वसन, चार चाकी पार्किंगा खातीर वेवस्था, सरकारी कार्यालयांचें स्थलांतर, भलायकी, रस्ते, उदक अशा विशयांचेर तो उलयलो. माजी मुख्यमंत्री आमचे जे आशिल्ले तांचे कडेन हो मतदारसंघ आशिल्लो अबाधित 1994 साला पासून. तांचो संचार गोंयानूच अदीक जालो आनी पणजे कडेन दुर्लक्ष जालें काय कितें अशें दिसचें. इतल्यो गजाली सगळ्यो ज्यो आसा मॅनिफेस्टोंतल्यो 1994 त्यो अनएकॅम्प्लिश्ड अश्यो आज उरिल्ल्यो आसा आनी त्यो हातांत घेवपाकूच जाय. कित्याक ह्यो जर पूर्ण करिना गरजो जाल्यार पणजेकारांच्यो बेसीक एमॅनिटीज ज्यो तांकां मेळपाक जाय तांच्या कडेन आनी तांच्या आरोग्या कडेन दुर्लक्ष केल्ल्या भशेन जातलें. एक निमित्त विरोधी पक्षान जे आसात ते लोकां समोर लोकांचो ससेमेरा चुकोवपा खातीर सांगतात निमतां की आमी विरोधी पक्षान आशिल्ल्या मुळे आमची कांय कामां जाली ना म्हूण. तो एक्सक्यूज आमी केन्नाच दिवचे ना. पणजी स्मार्ट सिटी करतना कॅमेऱ्या परस हेर गजाली खूप महत्वाच्यो आसात असे सांगतना ताणें काँग्रेसीच्या बाबुशा बरोबरच भाजपाचो उमेदवार सिद्धार्थ कुंकळकाराचेरय तोफ डागली. पळयात. सिद्धार्थाची मतां फोडपा खातीर म्हणून गोवा सुरक्षा मंच उतरला इलेक्शनांत. अरे बीजेपी जेन्ना पयले फावट इलेक्शनांत निवडून आयलो 1994 तेन्ना तुमी मगोची मतां फोडपाक राविल्ले इलेक्शनांत. जेन्ना एक पक्ष जो आसा तो आपलो विचार घेवन येता तो निवडणुकीक उबे दवरता आनी हांव निवडणुकीक रावला स्पेशली हांव रावलां तांचो सगळ्यांचो प्रमुख गोवा सुरक्षा मंचाचो तो कितें फोडपाक रावला काय म्हणून इतले चिल्लर काय म्हणून सिद्धार्था भशेन आमी जिखपाक रावले मरे आनी जिखतले. सिद्धार्थ कुंकळेकाराक हांव प्रतिस्पर्धी मानिना कित्याक तो अल्पमतान आसा बाबडो. ताका बळीचो बकरो केलो भारतीय जनता पार्टीन. ताजेर सगळ्यांची फिंगर्स आर पॉयंटेड टू हीम स्मार्ट सिटीन. वेर देर इज स्मोक देर इज फायर. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार इरशाद शेख.